दानियलाच्या पुस्तकावेले वाचो. जुदायाच्या राजा जेहोकिमाचे राजवटक्याच्या तिसऱ्या वर्षा नेबुकदनेझरान बाबिलोनाच्या राजान जेरुसाल्याक आक्रमण केले आनी ताका वेदो घालो. सोरेस्पोरान जुदायाच्या राजा जेहोकिमाक ताच्या हातांत पडसो केलो. तशींच देवाच्या मंदिरांतली थोडी आयदनांय बी. ताणें ती आयदनां शिनार देसांत व्हेली आनी आपल्या देवाच्या बांदारांत दवरलीं. इज्रायली उंच कुलयेच्या थोड्या चेड्यांक विचून काडूंक आपल्या मुखेल इज्र्या एशपेसेनाक राजाक हुकूम घालो. ते कुडीन दोड रुपेस्त जानवायच्या सगळ्या विशयांनी गोलगोले सगळी खबर आसलोले. सोत फूट वडकोपी आनी राजवाड्याच्या सेवेक फावो सारखे आसूंक जाय आसलोले. एशपेसनेजान तांकां कालदीकारांची भास उलोवंक आनी बरोवंक शिकूंक जाय आसलें. तांच्या दिसपट्ट्या उदरपोसणाक आपल्या राजकी मेजां वयलीं जेवण आनी सोरत दिवचें म्हूण राजान थारायलें. 3 वर्सां ताणें शिक्षण घेवचें आसलें. त्या उपरांत ताणी राजाचे सेवेक भितर सरचें आसलें. तांचें मोतें जुदायकार दानियल हनानिया मिशेल आनी आजारिया आसले. राजाचें जेवण खावन आनी सोरो पिवन आपूण बोस्टोना जावंक दानियलान तीर निचोय केलो. देखून आपणाक ह्या विंगांतलो वाटाय म्हूण ताणें मुखेल इज्र्या कोडे मागलें. आनी देवाच्या बोलेपणान मुखेल इज्र्यान दानियलाक मोयपासान वागयलो आनी ताच्यो भावना आनी गरजो समजून घेतल्यो. पूण ताणें दानियलाक शिटकायलो. हांव म्हज्या दोनया राजाक भियेतां. ताणें तुमकां जेवण आनी सोरो थारायल्यान आनी तुमचे पिरायेच्या दुसऱ्या भुरग्यां परस तुमचीं तोंडां तांकां भागलोलीं दिसत तर तुमचें तुमकां लागून राजा फुडें म्हजो जीव संकश्टांत पडतलो. हें आयकून ज्या राखणदाराच्या हातांत मुखेल इज्र्यान दानियलाक हनाकियाक मिशेलाक आनी आजार्याक केलें ताका दानियलान म्हणलें, 10 दीस तुज्या सेवकाची तूं परिक्षा करून घे आनी ह्या 10 दिसांक आमकां फकत तरकारी खावंक आनी उदक पिवंक दी. उपरांत आमचीं तोंडां पडे आनी तशेंच राजाच्या मेजा वयलें जेवतल्या भुरग्यांचीं तोंडां पडे. तांच्या आनी आमच्या तोंडां मोदें सोर कर. मागीर तुका कितें दिसता तें पडे आनी त्या पोरमोणें आमचें सुरी कर. तांणी सांगलोलें तें ताणें मानून घेतलें आनी 10 दीस तांची परिक्षा केली. 10 दीस बोल्ल्या उपरांत ते राजाच्या मेजा वयले जेवलोल्या भुरग्या परस रुपान आनी जिवान ओदीक बरें दिसलें. म्हणटोच राखणदारान तांचें नेमलोलें जेवण आनी सोरो काडून तांकां तरकारी दिली. सगळे तोरेचे साहित्यान आनी विधियान हे 14 तरणाट्यांक देवान जाणवाय हिकमत दिली. दानियलाक त्या भायर कसलें जिन्साच्या दर्शनाचो आनी सपनाचो अर्थ सांगून दिवचें देणें आसलें. राजान शिक्षण दिवंक नेमलोलो कार्ड भोंवतोच मुखेल इज्र्यान तांकां नेबुकदनेझरा फुडें हाडून दाखयलें.
राजाक तांचे सारको सगल्या तरणाट्यां मोदें आनीक कोणूच मेळूंक ना. म्हणटोच ते राजवाड्याचे वांगडी जाले आनी कसलेय जाणवाय आनी बुद्धीचे वारकाये विशीं राजान तांकां प्रस्न केलो जाल्यार तांच्या आख्या राज्यांतले जुदाकारां आनी निशोब पारक्या परस ते धा पावटी अदीक हुशार आसले. सिरास राजाच्या पयल्या वर्सा पर्यान दानियल थंय रावलो. लुका पोरमोने जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. दोन पेटींत आपले दांदेणे घालतालीं त्या आस्तीक मनशाक जेजून चोत्रायेन पडयली. आनी कोण एकले गरीब दोलदिरे विधवेकूय दोन लेपटोन घालताना तांणी देखली आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरें सांगतां, ही गरीब विधवेन सगल्या परस ओदीक घाले तर हांणी समेस्तांनी आपणाक ओगलें आसलें तातलें काडून देवाक समोरपिल्या दाना मोदें घालें. पूण हिणे आपणाक उणें आसलें तातलें आपल्या जेवणा खाणाक निबेल जाय आसलें तेंय घालें. देवाचें उतर हें. देवाचे वड उपकार.